मुरगांव बंदरात कोळसो हाताळपाच्या कामाक लागून जावपी दुर्गंधी आणि वायू प्रदूषणाक लागून आमदार संकल्प आमोणकरान व्हड प्रमाणात निषेध केल्ल्यान मुरगांवात तणाव वाडलो. आनी व्हडले लोक संख्येन येयल्या की सांगपाक सोदता. आयज सगळ्यांक हांव आमच्या मुरगांवच्या लोकांचे स्पेशली आमचे सडा जेटी बोगदा रुमडावाडा हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा कितें जे हजारांनी हे लोक भायर सोडून इतले व्हड संख्येन ते हांगा हे मोर्चाक येयले. कित्याक आयज खरेंच आख्ख्या सड्याचेर जो आयज एक वायट तरेचो जो वास येवपाक लागलेलो आसा आनी जे सगळ्यांचो म्हणणें आसा कितें कोलाक लागून येवपाक लागलेलो आसा आनी हे कोलाक लागून जो वास येता तो खरेंच अनबेरेबल खूब त्रास जाता. आमकां दिसता कितें आयज आमी आमदार आसल्या कारणान जे सत्य आसा तें सत्य कितें वास येता तो येता आनी हेजें पोल्युशन जाता. तेज्या लागून हांव आमदार आसलो सुद्दां गव्हर्मेंटान आसलो रुलींग आसलो आयज कोणूय जर कसलें एक वायट काम करता जाल्यार ते आमी रुलिंगेन आसून सुद्दां जाल्यार ते बाबा स्टॉप करपाचें ही खंय तरी म्हाका दिसली कितें बाबा ही आमची परिक्षा आसा. तेज्या लागून आयज आमी हांगा भायर सरलेले आसा. हांव खरेंच आभारी आसा आमचे SDMचे डेप्युटी कलेक्टराचे कितें 4 तारखेक ह्याच म्हयन्याच्या जेन्ना आमी ताका सांगलें कितें असो असो वास येवपाक लागलेलो आसा जाल्यार ताणें इमिजिएटली सगळ्यांची मिटींग आपयली. JSW आमचे अडानीची MPAची पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड पुलीस डिपार्टमेंट सगळ्यांची आनी त्याच राती कडेन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें सर्वे केले आनी तेंच्यांनी रिपोर्टूय सबमीट केलेलो आसा आपलो कितें बाबा हे जेन्युइन आसा म्हणून हो वास येता म्हणून हो स्मेल येता म्हणून आनी हे रिपोर्टाचेरूय तेंच्यांनी मेन्शन केलेलें आसा. बट तेज्या उपरांत अजून पर्यंत आतां 4 तारखेक जावन 6 तारखेक जेन्ना रिपोर्ट येयला आयज आमी 11 तारखेक आसा अजुनूय तो वास वचना. आनी आयज आमी एक सगळे जाण पिसफुली हो जो लोक आयज भायर सरला सगळो पिसफूल मार्च करून आमी हांगा येयलेलो आसा. आयज अडानीचो मनीस जो आसा जांचो हेड आसा हांगा कोण तो भुशण म्हणून तेजे कडेन आमी मेमोरंडम सबमीट केलेलो आसा. जे आमचे सगळे सड्याकार भावांनी आख्या मुरगांवच्या लोकांनी एक 1,500 लोकांनी तेजेर सायनी मारलेली आसा. ते 1,500 सायनी मारलेली आमी ताका मेमोरंडम दिलेलो आसा. आनीकूय भरपूर लोक आसा जेंचे कडेन आमी पावोना सायनी मारपाक. अशें पळोवपाक गेल्यार आमचे मुरगांवचे 20,000चे लोक 20,000य सायन मारपाक तयार आसतले. कोणाकूच असो नाका कितें बाबा नाका. बट हेजेरूच जशें सगळ्यांनी आयज उलयलां थोडे जाण पॉलिटिक्स करपाक लागलेले आसा. हांव कितें म्हणटा हे कोलाचेर तरी करुया नाका. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेलो जेन्ना हांव आमदार नासलो गेली म्हाका दिसता 8 वर्सां आमदार जावच्या पयलीं तेन्नाच्यान जो कोलाक लागून आमी झगडटाले उलयताले ते आयज पर्यंत आमी कोलाक लागून उलयता. आयज तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें इतली आयज म्हाका 4 वर्सां आमदार म्हणून जालें 4 सेशनां आमची एसेंब्लीन जाली. जे मेन मनसून सेशन आसा आनी दुसरें सेशन आसता ते तशी 2-2 धरलेले वर्साक जाल्यार 8 जाली. एक सुद्दां म्हजें सेशन अशें आसपाना एसेंब्लीन जो हांव हे कोला बाबतीन उलोवना. एवरी टायम हांव एसेंब्लीन हे कोला बाबतीन उलयलेलो आसा. हे सगळ्यांक खबर आसा. कोणूच म्हाका म्हणूंक शकना की हांव एसेंब्लीन कोलाक लागून उलोवना म्हणून. ताका लागून आनी तातूंत ऑन द सेम डे आमी रातचे दीस इन्स्पेक्शन केलें ह्या एरियेक टील मिडनायट. 12 म्हणल्यार आमची टीम आशिल्ली हांगा सडा एरिया. तातूंत भितर आमच्या ऑफिसाचे स्टाफ आशिल्ले मागीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे आशिल्ले प्लस मागीर अर्बन हेल्थ सेंटर वास्को आनी हे जे अडानी कंपनी आनी जे JSW आसा तांचे बी आशिल्ले. सो आमी एक तो जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट प्रिपेर केला आनी वी हॅव फॉरवर्डेड इट टू द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. सो वी आर अवेटिंग एक्शन ऑन दॅट. वी आर ऑल्सो फॉलोविंग इट. सो फ्रिक्वेंट मॉनिटरिंग कित्याक जायना कोलाचे पोल्युशनाची? कितें म्हणटा फ्रिक्वेंट मॉनिटरिंग कित्याक जायना काय म्हणटा? that we will write to the pollution control board. They are also doing their inspection frequently in regular intervals. आमोणकरान कोळसो हाताळपी कंपनीक निवेदन सादर केलें. थळाव्या लोकांचो हुस्को सोडोवपा खातीर 3 दिसांचो अल्टिमेटम जारी केला. दिल्ल्या मुदती भितर दुरुस्तीचे उपाय करूंक ना जाल्यार हजारांनी थळाव्या लोकां वांगडा तो बंदराच्या गेटी मेरेन मोर्चा काडटले आनी कोळसो हाताळपाची कामां व्यक्तिगतपणान थांबयतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. आयज आमी मेमोरंडम दिला आनी हांव तुमकां सगळ्यांक उतर दिता. मेमोरंडम दिला तेजेर हांवें मेन्शनूय केला आनी तांकां सांगलावूय. चडांत चड 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसां भितर जर हे पोल्युशन हो वास जर हे कंट्रोल करना जाल्यार हांव तुमकां सांगता जो तुमकां आयज हांवें आडयला भितर घुसपाक फुडल्या 3 दिसां भितर आमी भितर भितर घुसून आमी तो बंद करूया. आमी तो बंद करूया. तुमकां हांव खऱ्यांनी सांगता
दर हे 3 दिसा भितर हे करना तुमकां सगळ्यांक फ्रिडम दिता भितर घुसया आणि आमी वचून बंद करूया ऑर्डर. हजारांनी लोक ह्या निषेधाक तेंको दिवपाक जमले आनी भलायकेचो धोको आनी पर्यावरणाचेर जावपी परिणाम हाच्या विशीं हुस्को उक्तायलो. फोर्सान तुमकां पळोवंक शकता की आमी एनी टायम फोडून भितर वचूंक शकताले. भितर तेंच्यांनी एक सेक्युरिटी गार्ड बी हे दवरलेले आसा काडून दवरलेले आसा. पूण तुमकां सांगूंक सोदता हांव ह्या मेमोरेंडमान ह्या एजिटेशनान ते क्लियर 3 दीस दिल्लेले आसा. क्लियर 3 दिसान समज जायना जाल्यार तिसऱ्या दिसा आमी हांगा सगळे जाण येतले. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव आव्हान करता, रिक्वेस्ट करता जे कालूय जे कोणी प्रोटेस्ट केलेलो तेंच्यांनी हांगा येवपाचो आनी हेका आमी स्वतावन वचून बंद करपाक जाय. रिक्वेस्ट करता तुमी जॉयन जाय ना जाल्यार हांगा जावचें ना, युनायटेड आसपाक जाय.